वॉटर पायपलायना खातीर सगळ्यांक गरजो वाडत आसता आनी जशी जशी एप्लिकेशनां येता PWD कडेन PWD तांची NOC दिवन पास करता पूण मागीर तो सगळो रस्तो फोडटात। आतां तुमी पळयतात की आमची लायन केवटेन लायन आसा म्हणजे एक्सीस बँकेच्या सायडीन दामोदर टेंपलाच्या सायडीन फूल लायन आसा उदकाची पूण सपोज ह्या बिल्डिंगेक सपोज उदक जाय जाल्यार थंयच्यान ती कट करून ती हांगा घेवची पडटा। सो हातूंत जाता कितें की आमी नवो रस्तो केलो तोय पिड्ड्यार जाता तो परत प्रपोजल घालतो करता भितर आनी 2 वर्सां गेली। सो पब्लिकाक हातूंत सगळ्यांक इनकन्विनियन्स जाता। सो आमी ठरयलें की एक ह्या सायडीन एक पायपलायन घालची। सो आमी आतां ह्याय सायडीन एक पायपलायन घालपाचें एक डेडिकेटेड पायपलायन ओन्ली फॉर रेजिडेंट्स फ्रॉम दीस एरिया म्हणजे ह्या एरियान पळय जितले लोक आसा हांगा आनी त्या सायडीन FL गुम्स रोड हे 2 रोडाचेर। सो फाल्यां कितें जातलें ही घालतकूच हांगा परत फोडाफोडी जावपा ना। डायरेक्ट कनेक्शन ह्या बिल्डिंगेक जाय हांगच्यानच कडल्यान दिलें तांच्यान कडल्यान सो रोड डॅमेज जावपा ना। सो सरकाराचो पयसो वाया वचपा ना ताच्या खातीर आज आमी इन्स्पेक्शन करपा आयिल्ले फाल्यां परवा तें काम स्टार्ट जातलें। एक डेडिकेटेड वॉटर पायपलायन ह्या रस्त्या खातीर आनी FL गुम्स रोडा खातीर आमी घालता। अरावंड 1 crore कॉस्ट आसा ताजो आनी ह्या फाटी आमी पायप घालता ती डेकॅथलॉन पायप सिमेंटांची नवी येतात पळय। सो दीस इज न्यू टॅक्नॉलॉजी तो डॅमेज जायना पायप बेगीन। सो ही न्यू टॅक्नॉलॉजीन आयिल्ली पायपलायन सो FL गुम्स रोड आनी स्वतंत्र पाथ हांगा हाजें काम स्टार्ट जातलें आनी हे दोनूय जालें। आमी खरें ब्युटिफिकेशन करपा आशिल्लें ह्या स्ट्रीटाचें पूण आमी रावले तांचेंय काम कंप्लीट जावपा नाल्यार परत फोडाफोड जातली म्हणून। सो हें जातकूच म्हाका दिसता आतां इलेक्शन्सूय येयली ताच्या मागीर ह्या स्ट्रीट ब्युटिफिकेशनाचें काम सुरू जातलें आनी फूल स्ट्रीट जी आसा जी अंडरग्रावंड केबलिंग केलां उदकाची पायपलायन आमी घाल्यात म्हणजे एक ज्यो इम्पॉर्टंट वस्तू आसा त्यो फाल्यां परत फोडपाक पडपाक ना अश्यो आमी सगळ्यो अरेंजमेंट करून एकूचदां ब्युटिफिकेशन करतले आनी ती स्ट्रीट म्हाका दिसता परत एकदां आनी एक 10-15 वर्सां आमकां हात लावपाक मेळना अशें आमी काम करपाक सोदता। थंय कितें जालां की आमची थंय 125 MMची लायन आसा आनी ती इतली ओल्ड आसा की खूब कडेन ती डॅमेज आसा। तुमी जेन्ना लिकेज जाता मदीं मेळटा तेन्ना लिकेजीस बंद करता डॅमेज पायपलायन आसा। सो ताच्या खातीर आमी न्यू प्रपोजल घाल्लो की थंय 300ची पायपलायन आमी प्रपोज केल्ली। ताजो टेंडर म्हणजे ती साईबाबा टेंपल टू लास्ट स्टॉप ही वतली आनी आमच्या सायडींतल्यान म्हणजे न्यू वाड्या सायडींतल्यान वतली आनी डेडिकेटेड पायपलायन म्हणजे ताजे बरोबर ही एक 300ची पायपलायन पयलीं आशिल्ली ती 125ची आशिल्ली। सो ताच्याकून डबलाकून चड अशी 300ची पायपलायन आमी घालपाक पळयता। कालूच परत टेंडर ओपन जाला म्हणून तो कोट जातलो। सो म्हाका दिसता ह्या 15-20 दिसां भितर तो परत आमी एक्सटेंड केला तो कोट करूं ना म्हणून। सो एकदम 1 म्हयन्याभरान तो कोणें कोट केलो की तेंय काम स्टार्ट जातलें। न्यू वाड्यार कितें जालां की वस्ती वाडल्या लोकांची कनेक्शनां वाडल्या आनी ती पायपलायन ओल्ड ती तशीच आशिल्ली। सो ती आतां आमी 300ची घालतकूच म्हाका दिसता मेजर प्रॉब्लम वील बी सॉल्व आनी न्यू वाड्याकारांक बसून जे उदकाचे प्रॉब्लेम्स आसा ते प्रॉब्लेम सॉल्व जातले।